In a move to boost local infrastructure, Saligaon MLA and GSIDC Vice Chairman Shri Kedar Naik laid the foundation stone for interlocking pavers near the Velankani Chapel in Dhanwada, Ward number 6. The project is aimed at improving accessibility and ensuring safer pathways for residents. Locals welcome the initiative with great enthusiasm. लोकांक सगलो लोक पळय आमच्या वाड्यान वता तांकां खूब त्रास जाता मदीं करून भुरग्यांक कित्याक हांगा उदक भरताले आनी सगळे तांकां उदकांत जावन अशें व्हरताले आनी लायक खूब फावटी आमचो वार्ड मेंबर ताका सांगलें बाबा माती घाल मातशें कितें तरी करूं म्हणून ओके टेम्पररी वायज केलें आतां पूण टेम्पररी तुमी कितलो अशें करतले सो दीस इज अ परमनंट सोल्युशन दॅट हॅज बीन बींग डन नाव एंड आय एम व्हेरी हॅपी दॅट एमएलए हॅज गिवन हिज फूल सपोर्ट सगळे जमल्यार ही बारीकशी पाथवे खूब वर्सांचो इश्यू आहा हो आमी वर्सां वर्सां मातयेत घालताले पयलीं आमी व्हाळांसून वयताले हेवटेन तेन्ना एकदां एक बायल हांगासून व्हाळांसून व्हांवून गेली मागीर आमचो एक्स सरपंच वालू फेग्रेडो तेणी हांगा लाकडाचो हें घातलो पूल घातलो हय मागीर पंचायतीन ताका हें घातलो धाकलो हें कहो केलो कन्वर्ट आनी चालू आसलें मागीर कितें केलें एक प्रायवेट प्रॉपर्टीन कोणी प्रॉपर्टी हांगा घेतली आनी तेंचे प्रॉब्लम चालू आसलें कोर्टाक मागीर तिका आमी कन्विन्स केली तेणी आमकां एनओसी बी दिली आतां आमी त्या खातीर हांगा कॉमेर्स करता सराक म्हटलें अशें सरान टायमूच काडून रोखोच तेणी कॉन्ट्रॅक्टर धाडलो एक धाडलो आनी सोमतेच काम स्टार्ट कर म्हणलो त्या खातीर हांव सराचें चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी कोणी आमकां एनओसी दिल्या जेली आनी म्हणटा तिजें एक देव बरें करूं म्हणटा तसो हो एक रस्तो जावपाचो सोलिंग हस्बंड जावं थंय एक आमची कॉपेलाची कमिटी आहा तेंच्यांनी आमकां एनओसी दिला तांकां हांव काजानसून देव बरें करूं म्हणटा कितल्या घरां खातीर वाट ही आतां ही हांगा सगलो लोक हांगा इस्कॉलाक भुरगीं वयतात पळय ही इम्पॉर्टंट वाट सगलो लोक येता हेवटेन मेन वाट हय अंदाजी कितली घरां आसतली खंयसर हेवटेन काय ना म्हणल्यार तिशेक घरां आहा सो सगळ्याक एकूच वाट हय एकूच वाटी नाल्यार अहें रावंड वयचें पडटा बरें करूं म्हणटा कित्याक सगळीं कामां तेणी सांगता पळय ती फडाक हरकत करता तो एक खंय चान्सूच दिना आमकां हें करपाक आनी कितें कामां आहा जाल्यार आमकां आमच्या वाड्या वयल्यान आमच्या वाड्यान कितें इम्प्रुवमेंट जावपाक जाल्यार म्हाका सांगपाचें आमी तें करून घेवपाक सगळ्यांक नमस्कार आज आमी सांगोळडा एक काम जालें आतां सांगोळडा सालिगांव आसा आमचो मित्र अनिल करुलेकर हेजो वॉर्ड एक समस्या आशिल्ली आमी एक वॉर्ड वायज मिटींग घेतलेली आनी त्या मिटिंगेन तेंच्यांनी दाखोवन म्हाका कानार घातलेलें की एक रोड आसा ज्या रोडांच्यान म्हणजे कित्येक वर्सां जालीं हो पेंडींग आसा आनी हो रोड सगळे आमचे गांवचे लोक यूज करतात पूण सामके प्रायोरिटीन भुरगीं जी स्कुलाक वता सगळीं भुरगीं हो रोड यूज करताले आनी पावसान तें उदक भरून मातशे त्रास जाताले सो ताका लागून तेंच्यांनी जेन्ना सांगलें म्हणजे बेगींतल्या बेगीन आमी हो सोमतो रोड करपाक येदो एस्टिमेट धाकटो आसूं पूण हो इतले तेंप वर्सां पेंडींग आशिल्लो आनी भुरग्यांक स्पेशली आतां जालो काय तेजो फायदो भरपूर जातलो स्कूल गोईंग स्टुडंट हेजो म्हाका भरपूर म्हणजे गर्व आसा हांव एक टीम म्हणून आमी काम करता आमचो सरपंच आसा आमचो अनिल परुलेकर आमचे डेप्युटी सरपंच उत्कर्श आसा अश्विनी आमी रामदास कोनाडकर आनी उरलेले सगळे मेंबर आसा सगळे गांवचो आशिर्वाद आमकां आसा ही कामां फुडें व्हरपाक लागून अशीच उरलेली सुद्दां अनिलान सांगलें तशें उरलेली सुद्दां कितें कितें इश्यूज आसा कितें कितें पेंडींग आसा हे सुद्दां आमी जाग्यार घालतले वेरियस रोड्स आमचे इंटरनल उरलेले ते ऑलरेडी सँक्शन जाल्लेले आसा म्हणजे सून आफ्टर मनसून इंटरनल रोड आसा ते आमी काम करूंक सुरवात करतले अनिलान सांगलें तशें फाटलो रोड करपाक लागून आमकां चॅपल कमिटीन एनओसी दिल्या तांकांय तेज्या बद्दल तांकांय हांव मना गजाल्ल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडलीं जी आनी कितें कामां आसा ही कंटिन्युअसली विथ द हेल्प ऑफ द पंचायत आमचो जिल्हा पंचायत मेंबर एंड द गव्हर्मेंट आतां इतली उरल्या ती पेंडींग कामां आतां ही आमी जाग्यार घालतले देव बरें करूं